त्यामुळे फुडल्या 5 वर्षांनंतर कितें परिस्थिती हांगा निर्माण जातली हाजोय आमकां विचार करपाची गरज आसा. आज जर 4 जाण बसले फुडले फावट 8 जाण म्हणटलो तो. आणि कालांतरांनी गोंय हे विकपाचें, गोंय हे भ्रष्टाचार आपण विकून घेवन ते खंय तरी सिंगापूरा सारख्या देशांत वचपाची परिस्थिती ते हाडटले. पण गोंयच्या जनतेचे हांगा कांयच पडून गेले ना. हाची जाणीव जी आसा संबंद गोंयच्या जनतेक जाल्ली आसा. आता दुसरो अत्यंत महत्वाचो विषय येता तो विषय जो आसा की आज संबंध गोंयची जनता आसा वेगवेगळ्या हेतूंतल्यान हांगा काँग्रेसच्या विरोधात वचपाक लागले आसा. एक अत्यंत महत्वाचो विषय आसा, प्रामुख्यान शेड्यूल्ड ट्रायब्साचो विषय आसा. ह्या विशयाच्या संदर्भात जर आमी गांभीर्यान पळयलें जर जायत, गोंयचो मूळ भूमिपुत्र आसा तो वेळीप गावडोचो मूळ गोंयचो भूमिपुत्र आसून सुद्दां फाटल्या 50 वर्सांचो इतिहास जर पळयलो जर जायत, या 50 वर्सांच्या कालावधीक की आमी एकंदरीत पळयलो जर जायत विचार लक्षांत येता की आज मुख्यमंत्री आदले मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे येवन काणकोण सांगता की आमी ह्या कम्युनिटीचो ह्या भूमिपुत्राचो इतलो उद्धार केल्लो आसा. हे सांगता आसतना ज्यो गजाली आमी खोलायेन पळयले जर जायत जाल्यार ह्या कम्युनिटीचे लोकांक आज 50 वर्सांच्या नंतर सुद्दां रस्त्यार येवपाची पाळी कित्याक आयली हाजोय विचार आमी करपाची गरज आसा. हाजे खरें म्हळ्यार उत्तर आज खऱ्या अर्थान काँग्रेसीन दिवपाक जाय आशिल्लें. एक गोष्ट लक्षांत दवरात, ह्या कम्युनिटीचे भले जर कोणी केलें जर जायत जाल्यार केवळ भारतीय जनता पक्षान हे स्पश्ट आसा. हे सांगता आसतना की 2003 सालाक भारतीय जनता पक्षाचे सरकार गोंयाक शासन करताले आणि फाटल्या 50 वर्सांच्या कालावधीक भूमिपुत्रांची मागणी आशिल्ली की आमकां शेड्यूल्ड ट्रायब्साचो स्टेटस मेळचो आणि घटनेन दिल्ले अधिकार आमकां बहाल करचे अशा प्रकारचो ची मागणी गेल्या 50 वर्सांची. आणि भारतीय जनता पक्षाचे जेन्ना शासन आयलें तेन्ना ह्या वेळाचेर ह्या सरकाराचे अनेक नेते आमचे की आमचे मनोहर भाई तांकां दिसलें ही रास्त मागणी आसा हाचेर विचार जावपाकच जाय आणि त्यामुळे ही मागणी 2003 सालाक भारतीय जनता पक्षान मान्य केल्ली आसा. त्या वेळाचेर केंद्रान भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आशिल्लें आणि गोंयाक भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आशिल्लें. आता ह्या हातूंतल्यान धनगर समाज उरलो भायर उरलो. जर खऱ्या अर्थान धनगर समाजाची सुद्धा मागणी आशिल्ली, जर या काँग्रेसीक जर धनगराची चिंता आशिल्ली असली जाल्यार गोंयाक भारतीय काँग्रेसचें शासन चलता आणि केंद्राक सुद्धा काँग्रेसचें शासन चलता. आणि ह्यांची मागणी धरपा खातीर त्याच कम्युनिटीचे बाबू कवळेकर आसा ते नेटान काम करताले. पण गेल्या 5 वर्सांक ही मागणी तांची पुराय जावपाक शकली ना. इतल्याच खातीर काँग्रेसीक अशा सर्वसामान्य मनशाचे हिताचे कांय पडून गेले ना म्हणून ही मागणी उरली गेल्ली आसा. म्हणून भावानो, आज खऱ्या अर्थान आमकां भारतीय जनता पक्षा शिवाय आज पर्याय ना या दिसपाक लागले आसा की 2003 सालाचे पयलीं जे भारतीय जनता पक्षान चलयल्लें शिवशासन जें आसा तें आमी पयलें गेलें आसा. म्हणून आज संबंद गोंयची जनता जी आसा अपेक्षीत धरता जे फुडलें येणारें जे सरकार आसा ते भारतीय जनता पक्षाचें आसतें, त्या पक्षाचे नेतृत्व मनोहर पर्रीकरच करचे अशा लोकांची स्पष्ट मानसिकता जाल्ली. म्हणून भावनो, म्हाकाय दिसता आज शेड्यूल्ड ट्रायब्साचो लढो गेले अनेक वर्सां आमी फुडें व्हरता आसतना म्हाकाय सुद्दां स्पश्टपणे दिसपाक लागलें आसा ह्या कम्युनिटीचें भलें जातलें जर जायत जाल्यार गोंयाक भारतीय जनता पक्षाचें सरकार येवपाक जाय आनी मनोहर पर्रीकर सीएम जावपाक जाय जाल्यारच जातलें. ताचें कारण अशें की फाटल्या 5 वर्सांच्या कालावधीक
एक आमदार म्हणून जो आसा जो अभ्यास केलो त्या अभ्यासाच्या अंती ज्यो गोष्टी आमकां दोळ्यासमोर आयल्यो आणि त्यामुळे लक्षात घेवपाक लागले आसा की विविध पैलूचे अभ्यास केलो तर तो अनेक गोष्टीचो चिंतन करता लक्षात घेताले की गोंयाक ह्या भूमिपुत्राचो विकास करपा खातीर की दर वर्साच्या बजेटांतले जो 12% बजेट आसा हे दवरपाक जाय अशें तो घटनात्मक ही तरतूद आसा पण फाटल्या 5 वर्सांक ह्या पैशांचो दुरुपयोग केलो गेलो आसा पैसे दवरून सुद्धा खर्च केले गेले ना ही स्थिती आसा म्हणून जर ह्या फाटल्या 5 वर्साच्या कालावधीक जर पैसे दवरलेच आणि ताजो पूर्ण जर हिशोब घेतलो जायत जवळजवळ 3000 कोटी जो आसा त्या शेड्यूल ट्रायब्साच्या लोकां खातीर विकास करपा खातीर खर्च करपाक जाय ते जर केल्ले आसले जाल्यार अशा तरेची स्थिती येनाशिल्ली म्हणून भावनो ह्या पैशांचो योग्य विनियोग करपा खातीर हांगा भारतीय जनता पक्षाचें सरकार येवपाक जाय त्याच बरोबर दुसरी अत्यंत महत्वाची गोष्ट आसा की एक विधानसभेचा आमदार म्हणून ज्यो गोष्टी आमी फुडें हाडल्यो ताचो एक अत्यंत महत्वाची गोष्ट फाटल्या अनेक वर्सांचो बॅकलॉग वॅकन्सीज ज्यो आसा ज्यो नोकऱ्यो ज्यो आसा ताचो हिशोब आमी घेतलो आणि त्या हिशोबाचे अंती लक्षांत आयलें 552 नोकऱ्यो ज्यो आसा आजूय ह्या सरकारान भरपाक जाय आणि एक कायदेशीर तरतूद आसा हे भरपाकच जाय अशें कंपल्शन आसा आणि फाटल्या 5 वर्सांच्या कालावधीक ह्यो नोकऱ्यो भरल्यो ना म्हणून भावनो की पयर सुद्धा ज्या वेळाचेर अशा तरे अभियानाच्या वेळाचेर आमच्या नेतृत्वान मनोहर भाईन स्पष्टपणे आश्वासन दिल्लें गेल्लें आसा जर आमचें सरकार जर आयलें जाल्यार ह्यो नोकऱ्यो फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर भरल्यो वतल्यो म्हणून भावना विचार करपाक जाय फाटल्या 5 वर्सांक जर काँग्रेस त्या शेड्यूल ट्रायब्साच्या भुरग्यांक रोजगार दिवपाक शकले ना जर जायत जर हांगा आमचे नेते हांगा स्पश्ट आश्वासन दिता आणि फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर ह्यो नोकऱ्यो भरता जाल्यार आमच्या रोजगारा खातीर आमी भारतीय जनता पक्षा बरोबर रावपाक जाय हे स्पश्टपणे दिसपाक लागलें आसा म्हणून भावनो ज्यो गोष्टी आज समोर येवपाक लागले आसा ह्या अंती की ज्या तरेचे शासन आमकां अपेक्षीत आसा आणि त्यामुळे आज अनेक गोष्टी की आज आमच्या मॅनिफेस्टो आसा मॅनिफेस्टोच्या माध्यमांतल्यान जनते समोर गेल्ले आसा आणि हातूंतल्यान अनेक गोष्टी आमकां लक्षांत आयल्ले आसा तातूंत एक जे अत्यंत महत्वाची योजना आसा आमच्या समोर आयल्ली आसा की आज म्हारगायेमुळे सर्वसामान्य मनीस तो त्रस्त जाल्लो आसा ह्या सर्वसामान्य मनशाचो जे हाल पळोवन अपेक्षा पळोवन की एप्रिलच्या 1 तारखे साकून प्रत्येक गृहिणीच्या नावाचेर 1000 रुपया नावाचे वतले अशा तरेचे आश्वासन आम्ही भारतीय जनता पक्षान दिल्लें गेल्लें आसा केवळ ह्योच योजना न्ही फाटल्यान पळयता फाटल्या 5 वर्साच्या पयलीं ज्यो योजना ज्यो आंखल्यो गेल्ल्यो आसा त्या योजनांची कशी दुर्दशा जाल्ली आसा हे आमी पळयल्लें गेल्लें आसा आणि आमकां आज सबंद गोंयच्या जनतेक की लक्षांत आयलें आसा भारतीय जनता पक्षा शिवाय आमकां पर्याय ना त्यामुळेच ज्या आज परिवर्तनाची लाट जी आयल्ली आसा आणि ह्या परिवर्तनाच्या लाटेक जर आमी फाटल्यान पडले जर जायत जाल्यार जे फुडलें जे नुकसान जातलें जे गोंयचे एकंदर जी परिस्थिती निर्माण जातली त्या परिस्थितीक आमी जबाबदार आसतले म्हणून भावानो तुमकां एक कळकळीची विनंती आसा की आज फुडले 3-4 दीस उरलेले आसा ह्या गांवांतल्या प्रत्येक मनशाक आमकां अपील करपाक जाय आणि आमकां भारतीय जनता पक्षा कडेन जोडून घेतलें वचपाक जाय आणि तेन्नाच खऱ्या अर्थान परिवर्तनाची लाट जी आयिल्ली आसा तेन्नाच खऱ्या अर्थान सांगेकार सुद्दां सामील जाल्ले आसा अशें म्हणपाक येतलें म्हणून भावानो वेळ करनाकात ज्या तरेची स्थिती जी आसा युरिया आलेमांव हांगा येवन जो आसा तो ताचो हेतू जो आसा तो सस्वच्छ हेतू आणि ह्या सांगेकाराचो विकास करपा खातीर ना जाल्यार ताच्या बापान पयल्लें आसा
की सांगेच्यो मायनींतल्यान ज्या तरेच्यो माती लुटून जे आसा पयशे केल्ले आसा हांगा सांगे फुडल्या काळात जर हांगा युरी आलेमांव जर आमदार जालो जाल्यार म्हाका भंय आसा की सबंद सांगेची माती व्हरतलो आणि त्या बरोबर सांगेच्या लोकांकच त्या खड्ड्यांक पडतलो अशा तरेची स्थिती निर्माण जातली म्हणून कळकळीची विनंती आसा या युरी आलेमांवाक हांगा साकून धांवडावन घालपाची अपेक्षा आसा.